आरजीचे दोन कोर व्हॅल्यूज आसा ते म्हटल्यार पोगो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन बिल आणि दुसरे आसा ते म्हटल्यार लँड प्रोटेक्शन. पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन कोण हे ते दीस सगळ्या लोकांक कळलेच आसा की हेचे डेफिनेशन ऑलरेडी आसा पूण ते अजून मेरेन लिपोवन दवरलेले आसा, तेचो कायदो करूंक ना. तर आमी तेचो कायदो एक ना एक दीस हे असेंब्लीन करून घेतलेच. आता दुसरे उरला ते लँड प्रोटेक्शन. सगळ्यान व्हडली गजाल आयज आमच्या गांवांनी जर तुमी पळयत सगळी कडेन दिल्लीकार येयल्ले आसा, भायले बिल्डर लॉबीज येयल्ले आसा, आमचे जमनी घेत आसा, जमनी खायत आसा, व्हडली व्हडली मेगा प्रोजेक्ट हाडीत आसा, व्हडली व्हडली हॉटेलां हाडीत आसा आणि गोंयकारांक बेघर लँडलेस होमलेस करीत आसा. सो आमची जी दुसरी चळवळ जी आसा ती आसा फायट आसा, इम्पॉर्टंट फायट आसा ती म्हटल्यार ह्या लँडाचेर, ह्या जमनीचेर, आमच्या मायभूंयचेर. आमची जमीन ही आमची वळख आसा आणि ही जर जमीनूच आमच्या कडल्यान जर गेली जाल्यार आमची वळखूय आमच्या कडल्यान वयतली. सो हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता की ह्या जमनीच्या अगेन जी फायट आसा, जे रेव्होल्युशन आसा तें व्हडलें जावपाक जाय. नाजाल्यार आमच्या गांवांत आमच्याच गांवांत आमीच गांवांतले लोक उरपाचे ना. दिल्लीकारूच ह्या गांवांत वचतले, दिल्लीकारां कडेच आमची देवळां आसतली, दिल्लीकारां कडेच आमच्यो चर्ची आसतले. सो हें जावपाक जायना जाल्यार सगळ्यांक आमकां एकठांय येवपाक जाय. आमी एक सांगपाक सोदता की हे असेंब्लीन जाता तितलो उरलेल्या दिसांक आमी आवाज काडपाक प्रयत्न करतले आणि ह्या विश्वजीत राणेंक आणि ह्या बीजेपीच्या गव्हर्मेंटाक ह्या दोगांयकूय आमी घाम काडटले. देव बरें करूं.